Hi everyone, good morning, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी बरी आहा न्ही? आमी बरी आहाय. आनी चोय आतां ब्रेकफास्ट कोत्ताय. आयज ब्रेकफास्टाचे बर्गर, समोसा आनी भाजी. आनी आत्ताचे मिल्क टी केल्या. बेबी गुड मॉर्निंग म्हूण. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. आत्तां दोन दिसांनी येयलें तें. आतां ट्युशनाक वचपा जाय तेका. वयता मरे? आनी फाल्यां केसो एग्जाम आहा तुका? मॅथ्सू? आनी आज ट्युशनाक कितू वर रे तुगे टोटल? 3 वरां? बस कोत्ताय आनी मागीर हांव मेळटा तुमकां. कित्याक हांव तेंक रावता 2 दिसांनी येवपासून. हांव 16 मिसा गेलोलो आनी ती 8 मिसा गेलोली. आठ टायम 10 जालो हय. सो ही भाजी न्ही आमी थिंग शॉपासून हाडटा, ती मुकल्या शॉपाचेर, आनी ती सांडेची कोत्ताय आनी इतू टेस्टी जाता, बरी जाता सारकी. हेरा दिसा तेगे सगळे स्नॅक्स मेळटा आनी सान्नां बी सगळें मेळटा. सान्नां हाडलो न्ही, सान्नां उडो हांवें काबार केली. आनी ते सामोसा आतां नायसा आनी म्हाका भाजी आनी बेबी भाजी, बाबा बर्गर. आनी बाकी म्हणटा आतां काम केलां सगळें. कितें आतां हॅपी नायसा बेबी? नायसा न्ही फ्रेंड्स, एक्सायटीड हेका लागून आहा. तेका न्ही ती स्नेक्स एंड लेडर्स गेम घेयलो आहा. चोय आनी एक घडये बी आनी केशें कोर दोनी वाटेन आहा मरे ती. जायत दीस जाले ते मागताले. सो आतां बरें चल मरे, दिसा आमी कोन्न सगळें हेडपाची आहा. टॉयज आहाय चोय चोय जायते आहाय थिंगा आहा, चोय टॉय टॉयज आहा. आनी मेन थिंगा चोय ही डिक्शनरी घेयलो आहा, ही वेरी इम्पोर्टंट आहा. चोय हेजेर न्ही जायत शिकपा मेळटा, कित्याक जायत हेजेर नॉलेज आहा. चोय कितें कितें डिफरंट डिफरंट हें आहा चोय, प्लांट्साचें, मागीर आख्खें आहा चोय हेजेर. ट्रेनी हें आहा, कंपोनंट्सा सगळे पार्ट्सां नांव दिलो आहा चोय, आख्खें सगळें आहा चोय. फूल फुटबॉला जेसीचे प्लेयरां गेले चोय, मोबायलाचे. सो हेजेर जायत नॉलेज आहा चोय. मॅप मॅप्स आहाय चोयलें. हो डिक्शनरी हें कोर आं बेबी, कितें रातीको सगळीं बसोन सारकें प्रोपर वाचपा जाय, चोवपा जाय, कितें मिसींग आहा, कितें शिकपा जाय जाल्यार तेजेर सगळें मेळटलो तुका डिक्शनरीचेर. ओके. आनी चोय जेवपा येयलोलो, जेवणाक पुलाव केलो आनी पार्क येयला आनी पिकल ती जेल सगळी. हांव न्हिदलोलो, आतां उठलो आनी टायम 2.5 जालो हय. सो पुलाव बरो जाला. चोय पुलाव. आनी नायसा पावपाक गेलो ट्युशनाक, पावस सारको केसो येयलो आख्खे पावसान हें जालां आख्खें. तो बरो येयलो सारको येयलें. सो आतां आमी भायर सोदताय, कुडतरी वयताय. पावस आतां मातसो स्टॉप जालो. सो आतां आमी हिंगा रायतोळ्या म्हणटाय थिंग पावले आनी चोय हिंगा व्यू. सो हें तें तळ, तें रायतोळा म्हणटाय तें. हांवूय बी फर्स्ट टायम पावलां मुगे काजना बरी. आनी तो वचोय काजन वचोय थिंगा आनी हिंगा ऑपोजीट वचोय फुरीस आहा. आनी आतां वयताय आमी चोय. आनी हिंग चोय व्यू पॉयंट बरो आहा चोय, काय व्हरता फाटल्यान घर आहा चोय चोयलें. आनी हिंग मुकल्यानूय चोय तोळे आहा चोय, थिंग ओळ आहा चोय, उदक तें तेवटे शेत बी थिंग रोयलो आहा चोय, बरें आहा चोवपाचें, काय बरें एरिया. सो आतां आमी येयले कोणा प्रॉपर्टी दाखोवपा. एक्चुली मुगे काजन भावाचो दाखयता तेगे काम तें. आनी चो कोण घेवपी आहा तो चोय, तेगी गाडी ती सकला गेलो हय. आनी हिंगा चोय चोय व्यू काय बरो दोंगर, सगळें बरें सारकें जालां चोय, काय बरें बरें दिसता. हे भशेन आमगे वटेन आसपा आहलोलें येयलें सगळें. ती थिंग सकला गेलो हय थिंग आनी आख्खो चोय. आनी ही एरिया न्ही बरी आहा चोय, शांती, कोणाक आवाज ना कांय ना, बरें दिसता. आनी आतां न्यू न्यू घरां येता हे वटेन. ही चोय ते वटेन मागीर हिंगा हेचो एक मागीर थिंग हेचो ते मावंटन्स हे चोय झूम करून दाखयता तुमकां. आनी हे थिंग सगळो प्लेस आसा ती हे थिंगा. सो तो आतां गेला काय बरें तें. सो आतांच हांव घर पावलां, टायम 8 जाली आनी आयचो व्लॉग हांवें रँडमली केलेलो, भायलो जस्ट सगळो व्यू एक्सप्लोर केला, तुमचे सांगातान शेअर केला आनी म्हाकाय बरें दिसलें डिफरंट डिफरंट प्लेसीर वचून. आमी कुर्तोरीम गेले, मागीर ते वचून जुंयार गेले, जुंयार थंय शेतां बितां सो आमगे बरें काय बरें आसा गोंयचें हें लायफ. आनी आयचो व्लॉग इतलो आनी हिंगा एंड करता. Thank you very much for watching. मोग आसा फ्रेंड्स, चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, लायक कराय. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.